हांगा आनी मतां बी वेस्ट करपाची गरज ना, कित्याक ताका मतदान दिवन बेश्टें मत वेस्ट जातलें. तो काय करूं शकचो ना. तेजें विसर्जन जातलें 28 ऑगस्टाक. आनी म्हाका तरी दिसता की रवी नायकान आपले मतदार फोंड्या मतदारसंघातूच लक्ष, जर तो इतलो पावरफुल आनी इतलो बहुजन समाजाचो लिडर असलो, फोंड्याच्या लोकांनीच ताका कित्याक उडयलो इलेक्शनान. हेणी ही जाप आमच्या सत्तरीच्या लोकांक दिवची. काँग्रेस म्हणटा तो कार्यकर्तो उरोंक ना सत्तरी. काँग्रेसचो कार्यकर्तो जो आशिल्लो, हांव आसतना काँग्रेसीन म्हाज्या वांगडा भारतीय जनता पक्षान ऑलरेडी प्रवेश केला. आनी भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते एकत्र जावन काम करता प्रत्येक गांवांत. आनी आमी प्रत्येक गांवांत 80% वयर आमी मतदान, काय 90% वयर आमी मतदान घेतले. म्युन्सिपालिटीन आमी 80-90% मतदान घेतले. आनी त्याच बरोबर उसगांवांत हे जे दाखोवंक सोदता की आपूण कितें केल्लो म्हणून 15 वर्सां पयलीं केल्ल्यार उसगांवच्या लोकांनीच ताका उडयल्लो इलेक्शनाक, तुमकां याद आसा जाल्यार. थंय तो मायज जावन पडलो. आनी म्हणूनच त्यांनी लोकांक दिशाभूल दाखोवनय आनी लोकांक स्वप्न लोकांक दवरूनय तो गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री जातलो. तो मुख्यमंत्री केन्नाच जावचो ना. मनोहर पर्रीकर फुडले 10 वर्सां हांगा राज्य करतलो. मनोहर आनी रवी नायक जो आहा हेणी कितें कारनामे केला आनी होम मिनिस्टर आसतना कितें तेजे कारनामे आमकां सगळ्यांक खबर आहा. म्हाका खात्री आहा की मनोहर पर्रीकराच्या नेतृत्वा सकयल हे सरकार खुबशे तरणाट्याक मार्गार लायतले आनी आमचो विकास जातलो आनी महिलांचो विकास जातलो. आनी दोनूय सिटान भाजपचे आमी दोनूय उमेदवार जे मुख्यमंत्री जे आसा हांव आसा, कमीत कमी आमी 8 ते 10 हजार मताच्या आघाडीन आमी निवडून येतले. आनी कितेंय ह्या लोकांनी केले, काय नाटकां केले, काय चेपे घेवन सगळीकडे भोवले, काय धारबांदोराचो लोक हाडलो, काय फोंड्याचो लोक हाडलो, हांगा कांयच तेजो परिणाम जावचो ना. आमचे विजय निश्चित हा. वडील ते केन्नाच माझे विरुद्ध प्रचार करचे ना. प्रश्न येयल्ले जाल्यार कितें फरक पडटा असो माझे वडील माझे विरुद्ध प्रचाराक येवचे ना आनी काँग्रेस बिंग्रेस लागना. हे माझे घरचो विशय आहा. आनी ह्या विशय ह्या तरेचो ही इज माय फादर, ही इज गुड विशेस अँड सपोर्ट वील ऑलवेज बी टू हिज सन, नॉट टू द पार्टी. प्रश्नच येना. हेंचे कितें, हेंचे 16चे 11 जाले, 11चे 5 जावपाची शक्यता. कोणाक खबर कोण खंय भायर वयता केन्ना. Video journalist Alfred Fernandez from Panjim for HCN.